क्राफ्ट मेळा आनी ते हँडलूम हँडीक्राफ्टाचे आयचे ह्या मेळ्याचें उद्घाटन जाल्लें आसा. खरें म्हटल्यार क्रिसमस आनी नवीन वर्स सुरू जातना लोक आपले घराची सजावट करतना योग्य वेळाचेर हें प्रदर्शन हांगा आसा. त्या थंयच्या कारागिरांनी केल्ल्यो ह्यो सगळ्यो उपलब्धी हांगा आसा पळोवपाक मडगांवकारांनी दमून ताचो लाभ घेवचो बरें आसा. आनी त्या कलाकारांक हांव खरेंच शाबासकी दिता ज्या तरेन तांच्यांनी हें सगळें आपलो जीव ओतून हे सगळ्यो केल्ल्यो आसा आनी म्हणून ही कला सगळी टिकून आसा. सरकार जसो प्रयत्न करता तसोच त्याच भशेन त्याही लोकांक तांच्या केल्ल्या एक कामाचे आनी आमच्या घरान एक मेमेंटो म्हणून दवरपा खातीर जो प्रयत्न आसा त्या बद्दल कौतुक करता आनी तांकां परत एकदां अभिनंदन करता. मडगांवकारां कडेन विनवणी करता की एकदां येवन नंतर पळयात. मडगांव रवींद्र भवनाच्या सायडीन जी गॅलरी आसा थंय आमी आयज सकून म्हणजे 15 तारखे पासून ते 31 तारीख पर्यंत हँडलूम आनी हँडीक्राफ्ट हांचे जो सेल भरलो आसा ताजें उद्घाटन करपाचें निमित्तान आमी येता आसा. सगळें एक्झिबिशन पळयल्यान तेन्ना खूब आनंद जाता कारण एक गोंय हें सबंद देशभरांक जगभरांक ट्युरिस्टीक प्लेस आसले कारणान की ह्या दिवसां भितर म्हणजे डिसेंबराच्या म्हणजे 25 तारीख ते 31 तारीख पर्यंत म्हणजे आत्तां आमी 15 तारखेन जरी सुरू केलें जाल्यार जगभरांतले ट्युरिस्टांक येता. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान की देशभरांतले जे आमचे आर्टिस्ट कलाकार आसात की तांकां खरें म्हळ्यार उबारी मेळपाक जाय. आज आमच्या देशाचे पंतप्रधान ते सांगतात की मेक इन इंडिया म्हणटात की बाकीचे सगळे जे गांवांतले ट्रायबल आर्टिस्ट आनी तांकां बढावो म्हणजे ताका वयर काडपाचो प्रयत्न करता. आनी आज विश्वकर्मा जी योजना आसा ती योजनांतल्या माध्यमांतल्यान फुडें हाडपाचो प्रयत्न करता. म्हाका दिसता ताजोच एक भाग की आज अशा तरेचे एक्झिबिशनाच्या माध्यमांतल्यान की आज आमी सारके मनीस येवन त्या वेळाचेर तांकां एक्झिबिशनाचें उद्घाटन करता त्यामुळे जे प्रमोशन जें जाता त्या अर्थान जे गांवांतले स्थानीक जे आर्टिस्ट आसा तांकां एक प्रकारे एक आमी प्रोत्साहीत करपाचो प्रयत्न करता. त्यामुळे म्हाका दिसता की आज आजच्या म्हणजे जो सेल फुडले 15 दीस पडटलो त्यामुळे गोंयभराचे जे आमचे जे कलाकार आसा आर्टिस्ट आसा किंवा सेल विकत घेणारे जे लोक आसा तांकां एक विनंती करता मुद्दाम तुम्ही सगळ्यांनी येवचें आनी ह्या कलाकारांक तुम्ही प्रोत्साहीत करचें आनी जेणे करून तांचो सेल वाडचो तांकां फुडल्या काळांत जे हँडीक्राफ्ट करपाचें तें प्रमोशन दिवचें आनी त्याच बरोबर आज जेणे ऑर्गनायज केला ते तांकां शुभेच्छा दिता. अशे तरेचें प्रमोशन तांणी फुडल्या काळामध्ये तांणी करत वचप. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.